म्हाजो भरपूर फायदो घेणारी मनशां न्हू हांवें खुबशीं पयलीं आनी असल्या मनशां बरोबर 4 न्हू तर 10 पावलां पयसूच रावता. देन ती म्हजी फ्रेंड्स असो, रिलेटीव, घरांतली, नेबर्स ऑर एनी वन. आय डोंट केअर. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आतां हें तुमच्या बरोबर हांवें कित्याक शेअर केलें आनी अशें कित्याक म्हटलें म्हाज्या बरोबर तशें जालें मी माय हजबंड एंड वीथ माय चायल्ड की आमचो जाता तितलो फायदो घेतलो आनी एक फाटी आपलें सगळें सारकें जातकूच फाट फिरयली. मागीर तीच मनशां अशी दाखोवन दिता की ना कांयच जावंक ना, उलोवपाक येता देन आपली बाजू सारकी आसा अशी दाखोवपाक येता. बट सिरियसली आय डोंट केअर. हे मनशां बरोबर 4 पावलां न्हू तर 10 पावलां पयसूच रावता. रिमेंबर डॅट. मनशांच्या हावभाव वयल्यान, स्वभावा वयल्यान पयलीं कशी आसताली, पयलीं कशी उलयताली, पयलीं कशी वागताली आनी मागीर जो डिफरन्स वेगळो आसता न्हू तेज्या वयल्यान मनशाची पर्सनॅलिटी कळटा. आपली एक सायड मांडून दवरून खंयच्याय एका व्यक्तीक सांगूंक येता की हांवूच बरें. बट जो मनीस परखता न्हू त्या मनशान पळोवंक जाय की दुसरी बाजू आसा. एका नाण्याक 2 बाजू आसता न्हू त्याच भाशेन. असो म्हाका तर कांयच फरक पडना. तुमी तुमची लायफ जगा, आमी आमची लायफ सुशेगाद जगता. डोंट इंटरफियर, डोंट पीप आउट इन माय हावस की म्हाज्या घरान कितें चल्लां, कितें जाता, कशें आमी कितें खाता, कितें खंय उठ्ठा, खंय बसता. तुमकां तें पडोन गेल्लें आसोंक जायना. सो यू ऑल बी हॅपी इन युअर लायफ एंड लेट अस हॅपी इन आवर लायफ. म्हाजो घोव आनी वन ऑफ माय फ्रेंड ओके म्हाजे सारके क्लोज फ्रेंड आसा ते बीन म्हाका म्हणत रावता की तूं मनशांक न्हू वळखोंक खूब चूक करता. बिकॉज फर्स्ट जेन्ना हांव मनशाक मेळटा न्हू तेन्ना हांव सारकें लायक अशें जाणून घेता की हां हें मनीस बरें अशेंच म्हणटा आनी जो म्हाजो स्वभाव आसा म्हजें उलोवपाचें तें बरे भशेन उलयता, घेणें देणें चालू आसता सगळें शेअरिंग थिंग्स एंड ऑल. बट मागीर सत्ता अशी येता की फुडलो मनीसूच चेंज जाता आनी तें म्हाका खूब हर्ट जाता. कशें आसा मनीस तो पर्यंत आमकां वापरूंक शकता जो पर्यंत आमी दिता तांकां वापरपाक आनी सपोज आमी फाटीं सरता न्हू 2 पावलां तेन्ना तांकां कळोन येता की आपलें कितें चुकलें. आय बिलीव, आय नो, आय ट्रस्ट माय गॉड की म्हाज्या कडल्यान जाता तितलें हांव खंयचेय मनीस आसूं तांकां हांव 100% फूल म्हाजें जी कितें पॉझिटिव्हिटी आसता पळय ती दिता. म्हटल्यार खंय कितें हेल्पींग हँड जावं कितें आनी म्हटल्यार कितें शेअरिंगाचें आसूं नाजाल्यार खंय तरी भायर सरपाचें आसूं आय इनवॉल्व एवरीवन. म्हाका न्हू वांगडेन घेवन चलपाची संवय आसा. बट फुडलो मनीस जर तर आपलो म्हटल्यार अशें म्हणटा न्हू की बिहेवियर वेगळोच दाखयता तेन्ना म्हाका डिफरन्स कळोन येता. सो तेन्ना मागीर हांव डिसायड करता की हांगा खंय तरी म्हाका कितें तरी खटकता. सो जाता तितलें न्हू पयस रावता हांव. आनी घोव तर म्हाजे आनी म्हाजे फ्रेंड बीन सतत म्हणत आसता की मनशाक तूं खूब म्हटल्यार खूब चुकता वळखोंक. सो सगळ्यांच्यार सारकें जीव घालनाका. पयलीं तांकां स्टडी कर. पयलीं ती मनशां कशीं आसा, कितें आसा तें पळय. कित्याक मनशाक न्हू फायदो घेवपाक टायम लागना. सो तशेंच कितें न्हू आयजूच न्हू जायत्या फाटीं म्हाज्या बरोबर अशें जायत आसता. बिकॉज हांव ओपनली रावता. कोणाय बरोबर जावं कोणूय न्यू मेळ्ळो, न्यू फ्रेंड मेळ्ळे, न्यू रिलेटिव्स जाले, न्यू कोणूय आसूं म्हटल्यार कामाचेर आसूं नाल्यार वॉटेवर इट मे बी हांव फूल ओपनली रावता आनी म्हाजी थंयच वाट लागता. आनी ही मनशां न्हू म्हाजो फायदो घेवन म्हाका मागीर अशें दाखयता की नो यू आर रॉंग. बट सिरियसली आय एम टेलिंग यू ऑल म्हाजी पर्सनॅलिटी अशी आसा की हांव जाता तितलें कोणाय बरोबर फ्रिली रावोंक शकता. बट आय वील नॉट गेट एनी वन इनवॉल्व इन माय फॅमिली. फॉर एक्झाम्पल सपोज म्हाज्या घोवाक खंय तरी कोण तरी असो फायद्याक घेता की हें काम कर तें काम कर ओके. सपोज एक मेळोन काम करता जाल्यार थिंग्स आर डिफरंट. सपोज घरची कोण पर्सनल कामां लायता आय वील नेवर बेर डॅट. म्हाका अजिबात लायक जायना. हांव म्हाज्या घोवाक पयलींच वॉर्न करता की जें कितें आसा तुजी पर्सनॅलिटी तुज्या फुड्यान दवर. कोणाकूय इतलें हेल्पींग हँड करूंक जायना की घरचें वचोन तेंचें पर्सनल काम करपाचें. फॉर एक्झाम्पल लायक कितें लायक इलॅक्ट्रिकलचें आसूं नाल्यार आनी कितें आसूं ना. बिकॉज आपली ती एक न्हू रिस्पेक्ट उरना. कोण कोणाचो गडी नासता आनी कोण म्हटल्यार आवयच्या पोटांतल्यान शिकून येयल्ले नासता. इवन माय फादर वॉज लिटरली 3 to 4 स्टँडर्डूच शिकलो आसतलो. बट तेका न्हू घरांतले मागीर तो बरो सेटअप जालो ओके जुवारीन एन ऑल बरो कामाक लागोन तेणें जें केलें न्हू आपली मेहनत म्हटल्यार गोवान घर घेतलें आपलें स्वताचें घर मागीर गांवानूय बांदलें आनी आपल्या मेहनतीन आजून तो मेहनत करून 4 पयशे आपल्या हातीन जेन्ना येता ती एक सूख वेगळेंच आसता. आनी जो म्हाजो आजुनूय पप्पा करता ही हॅव एक्चुली क्रॉस 60 इयर्स. सो म्हाजो पप्पा जरी 4 to 5 स्टँडर्डूच शिकलो न्हू स्टील ही नोज सपोज घरान कितें मोडलें कितें तुटलें फॅन जावं आनी कितें जावं इंडक्शन जावं मिक्सर जावं तो स्वता रिपेर करतालो. आतां तरी गायज यूट्यूब एंड ऑल आसा जें आमी पळोवन करूंक शकता. बट पयलीं अशें कांयच नासलें. सो हांव कितें म्हणटा की
आपल्या घरच्या मनशाक हे सगळें बेजीक नॉलेज जी आसा पळय ती येवंक जाय. दुसऱ्यांच्या रिलेट रावंक जायना. सिरियसली रावंक जायना. कोण कोणाचो घडी ना. सो आपलें आपूण काम करपाचें. इवन बायलांनी देखून. सपोज खंयचे कार्यक्रम आसा, खंयचो एक फंक्शन आसा, तेन्ना आमी एक हेल्पिंग हँड करपाक वयता दॅट इज वेल एंड गूड. की म्हटल्यार कितें तरी जेवण करपाक येवप, फाल्यां एक पुजा आसा, सत्यनारायणची पुजा आसा, तूं मातशें हें कर, तें कर, दॅट इज अ सेपरेट थिंग. बट तुमची जर तर पर्सनल कामां एक खंयची तरी व्यक्ती तुमकां करता, दॅट इट मिन्स की शी इज गिवींग टायम फॉर यू ऑल. प्रत्येक व्यक्ती न्हू आपल्या लायफान अप एंड डावन्स पळयता. आमी खूब पळयलां, खूब म्हटल्यार खूब पळयलां. इवन अशे लिटरली दीस येताले की खंय तरी एमर्जन्सीक लागून वयचें पडटालें आनी आमची भुरगीं, म्हाजो भुरगो आतां खंय दवरूं, कोणागेर दवरूं, कशें वचूं, कशें तें सिच्युएशन हँडल करूं. बट म्हाजे जी भाव बीन आसा न्हू तेंगेरूच केन्ना हांवें कोणाक त्रास दिवं ना, कोणाक लायक म्हटल्यार हें म्हज्या चेड्याक पळय हां, मागीर हांव हें अशें शॉपिंग करून येता, नाजाल्यार मार्केटींग करून येता, तसलें कांय ना. दुसऱ्यांच्या जिवार भुरग्यांक सोडून तर हांवें केन्नाच म्हटल्यार हें करूंक ना. आनी म्हाज्या चेड्याक तर संवयच ना, बिकॉज तो आपलें घर, आपली टीव्ही, देन आमच्या वर इतलो मिक्सअप जाल्लो आसा. केन्ना केन्ना तो वाजेता तेन्ना आमी ताका घेता, तो टायम दिता, केन्ना बिचीर व्हरता. आमी अंडरस्टँड करता एज अ पेरंट्स की येस तो खंय तरी बोर जाता. इवन आतां आमी व्हडलीं जातकूच आमकांय सतत 4-5 दीस सपोज रेग्युलर घरान बसलीं जाल्यार वाज येता न्हू. आमी एक वॉक घेता भायर, एक फ्रीली एक वॉक घेवन येतकूच आमचें मायंडूय खंय तरी फ्री जाता. सो त्याच भशेन हांव म्हाज्या चेड्याक न्हू खंय केन्ना फ्री स्पेस जावं, फ्री टायम जावं न्हू, तेन्ना हांव कोणागेरूय लायक कोणागेर धाडिना, कोणागेर वचना. ताका फक्त खंय तरी क्रावडीड एरिया आसा, लायक खंय तरी भुरगीं आसा, इन द पार्क, इन देवळां, नाल्यार खंयी आसूं, ताका मातशें 1 ते 2 वर खेळयता. हांव खंय तरी तो टायम एडजस्ट करता, स्वता बसून रावता आनी अशें कितें टायम स्पेंड जेन्ना म्हाजो चेडो करता न्हू, ताकाय बरें दिसता. सो 4-5 दीस तेजोय म्हटल्यार कांयच हें नासता. म्हटल्यार इन होल म्हाका हें सांगपाचें आसा, इन लायफ न्हू आमी असले त्रास केन्ना दिवंक ना कोणाक, की आमकां खंय तरी बरे भशेन सुशेगाद बसूंक जाय आनी म्हाजी कामां करूंक जाय. आनी म्हाज्या तुमी भुरग्याक पळया, आय स्टील रिमेंबर की म्हाज्या न्हू सासऱ्यान म्हाका खूब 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 सपोर्ट केलो फॉर म्हटल्यार हांव जेन्ना बीन कामाक वयतालो तेन्ना खूब तेणें इतलो सपोर्ट केलो न्हू, तेजें न्हू भरपाई हांव करूंकूच शकना. सो एवरी टायम कोणाकूय सांगता आसतना तेजें नांव एक आसतातूच की तेणें म्हाज्या चेड्याक पयलें म्हणून आयज स्वताची जमीन घेवन घर बांदूंक शकलीं आमी म्हणून. बट दॅट इज अ डिफरंट केस. ही इज माय फादर इन लॉ. बट हांवें केन्ना कोणागेर अशें लायक हें करूंक ना की म्हाज्या भुरग्याक पळय आनी हांव बाकीचीं कामां करतां, किंवां लायक हांवें अशें केन्ना कोणाचो फायदो घेवंक ना की ओके चल हांव तुजें हें काम करतां, तें काम करतां. फ्रीली करून केन्नाच घेवंक ना. ₹10 आसूं, ₹20 आसूं, थंयच्या थंय एक एक पयसो सगळ्यांक खूब मेहनतीचो आसता. सो तें देखून सगळें हांवें म्हाज्या कडल्यान अशें केलें की इवन आय फील की फुडलो पर्सन देखून न्हू तसोच आसूंक जायो. कोणाचो असो फायदो घेवन मागीर आपलें सगळें बरे भशेन जातकूच आपली बाजू सांगून देन आय एम द करेक्ट पर्सन. ना, तशें नासता. सिरियसली आमी त्रास काडलेले आसा तुमकां लागून. बट आमी सांगना आसूं आयज तुमचो टायम आसा, तुमी सांगलें, केन्ना ना केन्ना म्हाजोय टायम येतलो, हांवूय सांगतलें. बट एक सांगता, टील देन आय वील बी सायलंट. आनी तो म्हाजो नेचर आसा. जेन्ना म्हाका मनीस केन्नाय कोणूय खटकता न्हू, हांव उलयत ना. मातसो फक्त पयसल्यान तांकां टेस्ट करता. चलो तर आतां कामाक वयता. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. बाय.